ना, इट वॉज अन ऑर्गनायझेशनल मीटिंग. आमचे एक्सटेंडेड जे ब्लॉक प्रेसिडेंट आहे, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, काँग्रेसाचे जे मेंबर आहे, we were invited about organizational matters, the way how the SI drive is going. I believe our president will brief you on the national president's visit, which is slated next month. So तयारी as well as गोय राखण यात्रा that एक आम्ही जे 40 मतदारसंघात 22 सप्टेंबराचे सुरुवात करतले. So discussed in details certain things relating to the yatra. ती यात्रा एक हिस्टॉरिक यात्रा जातली. ती यात्रेन म्हाका दिसता गोंयकाराक एक कॉन्फिडन्स येतलो. ह्या सरकारा विरुद्ध हांव उलोय मारता तुमच्या माध्यमांतल्यान. सगळ्यांनी एकठांय जावन ह्या सरकाराक एक्सपोज करपाक जाय. जी लूटमार चलता त्या पद्दतीन हो बीजेपीचो सरकार परिवर्तनाच्या नांवान जो आयिल्लो आनी आज कसलें परिवर्तन जाता. भाटकार राज चलता, भाटकार राज. सगळे भाटकार वयता वयता थिंगा यांचे आमदार मंत्री. ह्या तालुक्यांत एक भाटकार आहा, भाटकाणा धाकलो भाटकार आहा तिसवाडी तालुक्यांत. त्याच पद्दतीन जरी तर तूं कुरचोरे गेलो 2 भाटकार झगडटा. कित्याक लागून झगडटा? भाटां खावपाक, गोंय पाड घालपाक. हे बंद जातले. लोकांमध्ये काँग्रेस पक्षान सदांच लोकां बरोबर रावल्ले आसा. मुखार लोकांले प्रश्न जे पद्दतीन सेल ऑफ गोवा जाता, ह्यो सरकार ज्या पद्दतीन भाटां, भंडारी समाज, ST, OBC लोकांक रस्त्यार हाडटा, ज्या पद्दतीन आज लँड कन्वर्जन जाता, 39 याचो दुरुपयोग करून, ज्या पद्दतीन कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट करून कारापूर सर्वनाच्या लोकांक जे त्रास केलेले आहे, चिंबेलकारांक जे केलेले आहे, पर्यावरणा विरुद्ध कॅरिंग कॅपॅसिटी डिफायन कोनासतना जे प्रश्न आज लोकां मुखार आहा ते आमी लोकां मुखार वयतले. गोंयकाराचे काळजां जिखपाक आमी काँग्रेस पक्ष सगळ्याक एक उलो मारता. जावं एक्टिव्हिस्ट, पर्यावरणाचो मोगी, सगळे आमी प्रत्येक मतदारसंघान येतले. वी आर बिल्डिंग दीस पर्टिक्युलर कन्सेप्ट गोंय राखण यात्रा. आणि त्याच पद्दतीन खूब खूब खुशालकाय म्हाका भोगता. जो बरो मोग आणि बरो आशीर्वाद काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ते, ह्या कार्यकर्त्याचेर गोंयकार आमकां चोयन आसा. म्हाका खात्री आसा आमचे प्रेसिडेंटूय आतां बाब गिरीश भोंवत आसा. जायतो म्हाका दिसता सगळे एड जाता. देर इज नो डिफरन्सीस. all of us, as our KC Venugopal ji has said, everyone needs to fall in line, and we need to work in the interest of the party, in the interest of Goa, and everyone should fall in line. And म्हाका दिसता खूब खुशालकाय भोगली in looking at the number of people that entered, आणि त्यांची एनर्जी चोयल्यार म्हाका दिसता ही यात्रा सक्सेसफुल जातली. आणि या बीजेपी सरकारा विरुद्ध जेन्ना आमी म्हणटा 27 काँग्रेसाचे आमदार येतले, 27 आनीक युनायटेड ऑपोजिशन घेऊन आम्ही गोंय जिखतले. 22 सप्टेंबर. चोय दामू नायकाक जरी तर आमी उलयल्यार आज 100 दीस जाता. 100 दिसान कसले डायलॉग जायना. 100 दिसान प्रदेश अध्यक्ष तेंका मेळोंक गेलना. 100 दिसान आमदार थिंगाचो स्थानिक येना, मंत्री उलयना, मुखेलमंत्री उलयना. अरे लोकां लागून सरकार तुमकां हाडिल्लो, ओ लुटपाक हाडिल्लो. म्हाका दिसता हेजेर तेमी प्रश्न हाडपाक जाय. फक्त इश्यू डायवर्ट करपाक. मेन इश्यू इज लँड, द सेल ऑफ गोवा. दिस नीड्स टू स्टॉप, and the people of Goa will make sure that this government यांची एक्सपायरी डेट आयिल्ली आसा. आणि सांगिल्ले भाशेन आणि काँग्रेस पक्षान जे पण निर्णय घेतलेले आसा, द फर्स्ट डिसिजन विल बी की हे 39A स्क्रॅप जावपाक, TCPचे हे रद्द जावपाक लोकां मुखार आमी घातले. आनीक 100 दीस आमकां नाका. एक और हांवें काल म्हणले भाशेन एक ओरान द न्यू गव्हर्मेंट विल मेक शुअर दॅट कारापूर सर्वणो प्रोजेक्ट रद्द करतले. So legal asa te legal. Now this section has been challenged in the court. People are worried when 1700 villas come. The demography changes. Look at 5-6,000 of influx. Baile lok tinga sarke udo asa piwpak sarke lokank udo मेवता. तिंगाची आखी कल्चर, गोंयची संस्कृती पाड जातली. This is basically Goa's carrying capacity चेर प्रेशर येतलो.
This needs to be defined first. All these mega projects needs to halt, needs to be stopped. And the government of the day in 27 will make sure that all this is scrapped and stopped. गोंयकार लोक बुसता मरे पॉलिटिशियनांक 100 दीस मुगेले गोंयकार बुसता तांकां कसलेंच पॉलिटिक्स ना कसलेंच राजकारण ना ते स्थानिक लोक ते आमचे बहुजन समाजाचे लोक ओबीसी लोक एसटी लोक politics is not an issue. The issue is when there is conflict of interest, when there is cases in the court. How are you doing this particular? The court has given rights to the farmers to enter their own properties. जे मुनका राहा आणि टायटलाचेरूय चॅलेंज केलेले आसा. So in spite of that, this is nothing but dadagiri and this needs to stop. काल 100 दीस पुराय जाले तेंकां काल तुम्ही पळयला आसतलें आजार महिन्याचे एक बायल कांगेर गोंय कोणाचे हे म्हणटा आसतना तेजे तुजी No, it is absolutely sad. See, in the past also Congress government did mistakes. पण ह्या पद्धतीन लोकांक रस्त्यार हाडूंक ना लोकांक न्याय दिलेले आसा लोकांक जेन्ना प्रोजेक्ट नाका तेन्ना हे प्रोजेक्ट रद्द केलेले आसा SEZ जावं रिजनल प्लॅन काँग्रेस पक्ष took decisions in the interest, no doubt they must have made mistakes but they corrected it in the interest of the people. ह्या लोकांक पडोंक ना ह्या लोकांक फक्त गोंयकारांचे पडोंक ना फक्त दिल्लीचे वर्मा आणि शर्माचे पडले आसा. Statement Congress had pushed the Goa backward, very backward. What do you like to say? For what? Development. Today, Daji Salkar should answer whether the amount of rapes has increased. Has Congress done it? Is Congress responsible? The number of murders that is happening, is Congress responsible? The number of Goa Daveri dispute for sale, is Congress responsible? The financial crisis that is happening in the state of Goa, is Congress responsible? So wholesale jeopard Goa chalta. Who is responsible for selling Goa today? It is the BJP. Daji Salkar should first answer what are these issues. Coal pollution जे वास्को जाता ते कबार झाले रद्द झाले. दाजी साळकर वॉज व्हेरी वोकल फर्स्ट कोल जाता म्हणून बंद केले. जे JSW चलता इलिगॅलिटी जे MPN जे जाता दादागिरी जी चलता ते बंद केले. काँग्रेस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. सो काँग्रेस हॅज स्टूड विथ द पीपल्स विशीस. प्लीज हेंका न्हीद पडोना काँग्रेसा भायर हेंका न्हीद पडोना हे भियेता and totally थोडे section जे पडे to divert the issue. They make sure that Congress they can't say anything. They fear the Congress. That is the reason why they are getting sleepless nights. काल जे सगळ्यांनी आवाज केला तुम्ही सगळे ऑपोजिशन एक जाय एकठांय येवपाक जाय आणि इलेक्शनाक थोडे दीस उरले जे तुम्ही कशे ना डेफिनेटली जरी तो तुम्ही चोयल्यार पोंडा मतदारसंघान पासून आम्ही एकठांय जावन मुखार सरलेले. Ketan Bhatikarak ticket was given first, much before. There is a changes. People'acho demand ha, jo lokacho demand ha, that faces need to be declared first. Alliances needs to be staged. Amcho Adhyaksh is already in touch with all other opposition political parties, and definitely we are confident that united opposition will make sure ya BJP gara dadpa. 100%. Everyone, every Goinkar needs to unite against this BJP. Not specifically. Everyone needs to unite and make sure that we see and this is the end of the BJP.